नमस्कार सगळ्यांक. विलेज पंचायत कारापूर सरवण हे आमी फाटल्या 2-3 वर्सां जाले मेजर इशू जो आसलो ह्या ग्रामपंचायतीचो तो म्हणटालो गार्बेज कलेक्शन. डे टू डे गार्बेज कलेक्शन हो आमचो मेन आसलो, वेट आनी ड्राय. सो एवरीडे कलेक्ट करपाचें आमी चालू केल्लेले. पण सद्या कारापूर पंचायतीची सद्या मॅटर कितें चालू आसा तो सगळ्या अख्ख्या गोंय राज्याक खबर आसा. आनी हितून अशें जाला की फाटले 2-3 म्हयने जाले हय, म्हणजे एटलिस्ट ह्या फाटल्या स्पेसिफिकली 1-2 म्हयन्या खातीर तरी गार्बेज कलेक्शनाचो असो इशू जाल्लो की जायत ना. आनी पंचायतीन कोणाक पडोन गेल्ले ना, कितले एड्रेस केले, कितले सांगले, रिक्वेस्ट केले, कांयच जायना. गार्बेज कलेक्शन झिरो. लास्टाक लोक जर आपले पयलीं करताले तशें करूंक लागले जाल्यार हो प्रॉब्लेम आमकां जातलो, अख्ख्या गांवांक जातलो. म्हणून ते जावंक जायना. लोकांच्या रिक्वेस्टा खातीर आयज आमी स्वता घरांनी भोंवन लोकांचे स्वता आमी कचरो एकट्या करून हाडून पंचायतीच्या भायर दवरला. कोच लोक पयशे दिवपाक फाटीं सरना. जे लोक जे गार्बेज कलेक्शनाक जे एमावंट दिता ते लोक एवरी टायम टू टायम दिता. प्लस पंचायतीक जो गार्बेज कलेक्शन दिला तेका सुद्दां टायम टू टायम करता. पण तरी आसतना हें जायना. आनी आमी हो इशू गार्बेज म्हटल्यार तो इशू मेजर आसा. हो एका गांवचो न्हू, प्रत्येक सगळ्याक इंडियेचो आसा. आनी हेजे स्पेसिफिकली आमकां लक्ष दिवपाक जाय, ते पंचायत खंयच लक्ष दिना. म्हूण आयज आमकां हे स्टेप घेवचे पडले.